स्तोत्र 34. सर्वेस्पराच्या प्रमाणीकपणाची वाखाणणी. सगळ्या वेळा सर्वेस्पराक दिनवासतलो, ताची स्तुती सदांच म्हज्या वोंटाचेर आसतली. सर्वेस्परा सवें म्हज्या ओत्म्याक व्हडवीक मेळटा हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोस. म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजोयात, एका ताळ्यान सगळीं ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पराक हांव आशेन सोदतां, तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. ताचेर दोळे लावन रावात, तेन्ना तुमी संतोसान मुरगटल्यात. तकली पोंदां घालूंक तुमकां कदींच पडचें ना. दोळदिऱ्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवारलो. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक ताचो दूत वेडो घालून राखता. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस भागी. भक्तानो, सर्वेस्पराची सेवा करात, ताची भक्ती करतल्यांक कांयच उणें ना. तरण्या शिंवांक पर्यान उपास तपास काडचो पडटा, पूण सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसात तांकां बरें कांयच उणें जावचें ना. येयात भुरग्यांनो, म्हजें आयकात, सर्वेस्पराची भक्ती तुमकां शिकयता. तुमच्या जिवाचो तुमी मोग करतात मू? लांब आवक सूख संतोस तुमी आशेतात मू? खोटेपण पयस कर, तुजी जीब दामून धर. फोटकिरें उतर तुज्या तोंडांतलें कदींच भायर सरोना जावं. वायट सगळें सोड, बरें तें कर. शांती सोदून तिच्या पावलांनी चल. सर्वेस्पर खोट्या मनशांक पाठ करता, प्रितुमे वेलो तांचो उगडास पुसून काडटा. सर्वेस्पराचे दोळे बऱ्या मनशांचेर आसात, तांच्या मागण्याची बोब ताच्या कानार पावता. बरीं मनशां उलो मारतात, सर्वेस्पर तांचें आयकता आनी सगळ्या आकांतांतलीं तांकां निवारता. जांचें काळीज दुखवलां खोंतवलां तांचे सरशें सर्वेस्पर आसाच. जांचें मन कळवळता वळवळता तांचेर सर्वेस्पर हात ओडटा. बऱ्या मनशाक उपद्रे कोश्ट भारी ओडचितात, पूण त्या सगळ्यांतलो सर्वेस्पर ताका निवारता. सगळीं ताचीं हाडां तो राखता, एक पर्यान तो मोडूंक दिवचो ना. खोट्या मनशाक ताचें खोटेपण मरण हाडटा, बऱ्या मनशाचो द्वेस करतल्यांक खास्त पडटली. आपल्या सेवकांच्या ओत्म्यांक सर्वेस्पर तारण दिता, ताच्या गोपांत आसरो सोदतल्यांक तो कदींच खास्त लावचो ना.